आता आमचा हंगासर गांवचो कोण तरी येयल्लो पळयलो तेन्ना तेणी पळयलें की हें ओपन जाल्लें आसा आनी मागीर तेणी येवन म्हाका सांगलें की फंड पेटी पडलेली आसा जवळ जवळ कितलें सामान येयलां आसतलें सामान म्हटल्यार व्हडले दोन दिवले व्हेल्या ह्या देवळांतल्यो तीन घाटी व्हेल्या त्या देवळांतल्यो तीन घाटी व्हेल्या आनी ते फाटल्यान आनीक बारीक बारीक सामान आसलें दिवल्यो बारीक अशें सामान आसलें तें सगळें घालें तेंच्यांनी अशें खंयचे भायले जावंक शकता न्ही हय भायलेच मनीस ते गांवचे काय तशें कोण हें करिना न्ही भायलेच मनीस तुमकां कितल्यांक कळ्ळें आमकां सादारण आठ म्हटल्यार हांगासर ही चोरी जाल्या पळय तेंच्यांनी म्हाका दिसता मेनली आमच्या देवळांच्यो बॅली ज्यो आमच्यो व्हडल्यो घाटी आनी हें आसल्यो दिवल्यो मागीर फंडपेटी हे सगळें आमचे हें केल्लें आसा फंडपेटींचे पयशे आयल्या आनी दोनूय देवळां शांतादुर्गेचीं आनी गांजेश्वरीचीं दोनूय देवळां फोडलेलीं आसा कितलें येयलां आसा अंदाजे अंदाजे 1.5 ते 2 लाखांचें सामान येल्लें आसा आमी आज उजगांव गांजे हांगा आसा जे गांजेश्वरी देवूळ आसा आनी शांतादुर्गा देवूळ हे राती चोरांनी फोडल्या आनी तितूरचे पितूरची सामान फंडपेटेचे पयशे अशे चोरून व्हेल्यात राती जेन्ना सकाळीं जेन्ना देवळा कडेन कोण ग्रामस्थ आयलो तेन्ना तेका कळ्ळें ती फोडल्या म्हणून तेणी रोखडेच पुलीस कंप्लेन केली ग्रामस्थांक सांगलें आनी आयज पळयला तुमी हांगा की हेज्यान पयलीं पिळ्या जें मंदीर आसा पिळ्याचें तेणी तेंवूय फोडलेलें तेन्नाय बी अशी समयी आनी फंडपेटी फोडून व्हेल्ली जेन्ना हे लोक जे आसा ग्रामस्थाचे मते हे जे तेजी फोडलेली लोकां बिकां लोकां सुद्दां घेवन गेल्ले आसा ते करून अंदाज तेंच्यांनी लायला की हे स्क्रॅपवाले कोणी आसूं शकता गेले 10-12 वर्सां पयलीं सुद्दां अनेकदां हांवें फोडलेलीं परत 7 वर्सांनी फोडलेली टोटल तिसरी पावट देवूळ फोडल्या तेन्ना जे लोकल कोणी स्क्रॅपवाले आसा असो तेंचो अंदाज आसा तेन्ना पुलिसान तेंची योग्य चवकशी करची अशी तेंची मागणी आसा गोमंतक टी व्ही खातीर उजगांवच्यान एकनाथ खेडेकर